माझे नाव उमेश नाईक. हांव जवळ जवळ 45 वर्सांनी हांगा वावरता कराड घालपाक. म्हाजे बरोबर म्हाजो एक फ्रेंड आशिल्लो जगन्नाथ कुंडेकर. आमी वचून ते कराड हाडून घालता. तेजे पयलीं आमगे जाणटेले जवळ जवळ 1.5 ट्रक सुमार कशे हाडटाले, जमून हाडटा. हे सिद्धेश्वर देवस्थान पळय आमी एकदम जागृत. हांगा तुमी कितें दिवो सुद्दां लायतलो जाल्यार ताजे उत्सव पयली कडेन लावंक मेळना. आनी तशें ताजें हें आसा. हाचें मेन कितें आसा तो सिद्धपुरुश. सिद्धपुरुष म्हणल्यार हो पयलीं जवळ जवळ 500 वर्सां पयलीं आमगे जाणटेले सांगता त्या प्रमाणे तो कुणेकारागेर आयल्लो. कुणेकारागेर गेलो आपल्याक एक स्वामीच्या रुपान कसो म्हाका रूम मेळटलो काय म्हणून. ताणें ताका दवरलो. पूण ताणें एकूच सांगलें, म्हाका कोणेच पळोवपाक जायना. पूण बायलांची संवय असले कारणान ती ते पळोवपाक चक्क उजवाड पडटालो. उजवाड भरपूर रुमाच्या भायर येता म्हणल्यार तो भितर गेली पळोवपाची जाल्यार ताका तें भासतालो. ताणें डायरेक्ट भायर सरलो आनी पावल हांगा दवरलें आनी हांगसरल्यान तो नाच जालो. ही जवळ जवळ आमकां जाणटेले सांगता 500 वर्सां पयलींची गोश्ट. तेन्ना आणि नवरात्रांनी ताका जितली आमची नवरात्रा येता त्या प्रमाणे ताका ते करप. पूण ते कोणाक दुसऱ्याक पुजा बिजा अशी करूंक मेळना. हे घरच्या आतां हे 8 दीस आमचे धालो जालो आतां तांकां करूंक मेळटा, पुजा करूंक मेळटा तशें. पण नाल आतां पयलो कुणेकाराचो पडटालो, पयलो मानता कारण सगळें तांचेच न्ही तसो. आतां हो सगळो खर्च सगळो कुणेकाराचो सगळो पडटा. कराड कशें घालता, तुमी एक आयल्या तुमची कितें कितें आसली आंगण आसली जाल्यार ते तुमी त्या पद्दतीन तशें घालता. तशें आसता. पूण खरो मेन सिद्ध म्हणटा तो कुणेकाराचो तशें आसा. ही पूजा फक्त बुधवार आनी आयतार तशें आसता. आमची आतां धालांक उबी रावता ती नवीन उबी रावता आनी आमकां समाप्ती कशी जाय आयतार किंवा बुधवार अशी जाय. एक तर 5 राती, एक तर 7 राती किंवा 9 राती अशी जाता. थोडे ते मराठीन म्हणटा आनी सिद्ध आमी केलें कोंकणीन अशें जाता. पूण पुरुश बी तशें कांय ना ताका. ऋषी हो उत्सव आमच्या नम जे दीस आसता ते दुसऱ्यान स्टार्ट जाता आनी आमकां कितें जाय, बुधवार ना जाल्यार आयतार जाय एज एंड करपाक. म्हणजे धालो उबो रावता केन्ना नमीच्यान जो दीस येता म्हणजे आमकां एक 7वो, 5वो, 9वो, 11वो हे दीस प्रमाणे आमचे एंड आसता. पयलीं मेन आमचे धालांक उबे रावतात. तो नमीची पालखी जे दीस जाता ते दुसऱ्या स्टार्ट जाता. देवी नवदुर्गेचो पयलो हे आमकां तो अधिकार हांगा. नंतर आमी सुरू करतात. म्हणजे आज आमचे नमीच्यान सुरू केल्या नंतर आज आमचो 9वो दीस जाता. म्हणले भशेन आज बुधवार जाता. आज आमचे तेजे एंडींग आसा. हेजे सुद्दां आतां कितें आसा, बायलां सगळो निवेद दाखयतात. हे आपलो माणकार म्हणून आसा तो सगळे देवा राखणदार पळय सगळे वाडी दाखयता. म्हणजे आमी ती भाकरी म्हणजे हे करता, तांदूळ ताजे नंतर मूग गोड घालून सोय घालून गोडशें करतात. आनी ती सगळे जे पळय वाठार आसा तितल्यांकूय तो दाखयता. ताजे नंतर देवाक निवेद दाखयता. ताजे नंतर बायलां धालां उबी रावता. धालां उबी रावले नंतर हांगा प्रोग्राम सुरू जाता. भटजी येता आनी आरती करपाक सुरू करता. आरतीक पयली आरत जाली न्ही तो वयर कर्डा उजो लायता आरती. ताजे नंतर बाकीचे गांवकार आसा ते बाकीचे एका कर्डा उजो लायता. थंयच्या प्रोग्राम सुरू जाता. हे कर्डा गड्डा उजो लावप कित्याक अशें? ताजी देवाची हीच तशी आसा. आरती चलता आसतना कर्डा उजो लावप, देवळाचेर सुद्दां उजो लावप. आतां ताका उजो पळय आतां वयर कराड घातला आनी भितरान भटजी आनी रक्सो करून रावन भितर रावन सगळे रावतात. हय, आतां तुमकां कळटलें, तुमी नंतर कळटलें भट राव
उजो लायत ना आमगेले भुरगे म्हणजे तो राखणदार म्हणल्यार कोण एक आमच्या टायमार देवचार अशें बीन आसन राखणदार आतां आमगेलो बोडकेश्वर कसो तसो पण ते रूप करून आमचे भुरगे संग करून अशे वतात आनी सगळ्या कडल्यान कितें डोनेशनाची गरज ना पूण कोणी आपले हेजे घालता ते जमोवन मागीर त्या बायलांक थंय दिता ताजे पासून तांकां एक तांचे कितें उत्सव देवाचें कितें कार्य करपाक तांकां दिता पूण आमगेलेच भुरगे अशें तेजे आस्थायी आसा कितें आनी सगळे आरती जाले न्ही नंतर आमगेले ते भुरगे हेका येता आनी लोक मागीर आपले घराणे प्रमाणे नाल्ल पळय कितें हाडटा श्रीफळ कोणी सांगून घेतले आसता म्हागे चलयेचें लग्न म्हाजें अमकें अमकें जालां ते प्रमाणे थंय वतात आनी आपले हेजे प्रमाणे नाल्ल फोडटा सगळ्यांनी वचून नाल्ल फोडटा ताजे एक वळें देव दवरता हे दवरता एक वळें तांकां दिता ते आमचे विभूत कपला लायता घरा ती तेजी या थँक्यू